हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक. कशी आहे तुम्ही सगळी? सगळी बरी आहे ना? हांवूय हां बरो. सो बॅक अगेन अनदर ड्रामा. आयज तियात्राक वयता हांव. आयज कोणाच तियात्र जाणा तुम्ही? फर्स्ट टाइम कोत्ता पावडो आमचो कॉमेडियन कॉस्टी. भिवपाची गरज ना. जाणा न्हू तुम्ही डायलॉग कोणाचे ते? सो पळोवया तियात्रान भिवपाची गरज ना. हे तियात्रा कसो स्टोरी आनी कितें तें. ओके, आयज फॅमिली हा सट बरी. सो हांव वयता थिंगा पळोवपाक. तुमकां मागीर सांगता मागीर कसो आसलो तो तियात्र. ओके, सो मेवता मागीर. सी यू. Ramon matare, pom pom kurum pode, ude ko kuitale.
सोड देवता वायर एकमेका लागून सारखे ना ते किती ना ते बिल ना तो बिल काढले होय त्याला आता तसंही पण काय बिमार नाही सगळे सेटिंग केला आता काय की तर बोल आपण माहिती म्हणून काय जे करत राहिलो आहे तो बिचाराला नंबर पाहतो आणि मागी किती आपला म्हणजे किती तर छोट पापड तू कोण मी भास्कर सराचा तुमचा काय सराला सांगायचा आहे मला सांगतो मी सराला सांगणार ना that's all right हो डायरेक्ट काहीतरी आहे दिवस याचा तोंडामध्ये सोयी पाणी चाहिए अमेरिकन पोचपाची सगळी तयारी भास्करान केली आणि ताणें धुळमाचो बंदोबस्त केला आणि ताणें थंयसर एक एजंटूय तयार केला म्हणजे सगळे पेपर वर्क्स लीगल हांवें सोन करताले तुमच्या मोठा पासो तूं म्हणून सुमाराचें न्हय तुवें बायेक फुडें काडला आणि बायेक तो किडो उलटीर मारचे तो देख म्हज्या चोपलार मारला पाहिजे ना तुझे असता ते तू मला दिलं नाही तर मी माझ्या गावात बिझनेस करू शकतो हॅलो फ्रेंड्स तियात झालं खबर आणि वयता घरा बरो आहलो तियात कॉमेडियन कॉस्टीचो भिवपाची गरज ना बरी आहा स्टोरी कॉमेडी आनी हें सगळें आनी हालीं सावथॉल थिंगा हाय 2 शो आनी मागीर स्विंडन हा परवां ते कोण पळोवना तेणी वचोन पळोवचो बरो आहा तियात्र हांव मागीर डेट्स घालता हेजेर थंय पळोवचें मागीर ओके सो इतल्यान व्हिडियो हांव कवर करता फ्रेंड्स सी यू एंड गुड नायट